organization which takes care of now. In fact, I had suggested to him that we can take them to the, if they require, we can take them to the stadium. We can take them to the stadium, put them there, the hall, and provide whatever lunch to the, last time we did the same thing. Our, this center which we have just inaugurated, it is not yet fully operational because toilets and everything has to be connected, some, it will take another one month, basically to put it fully operational. आतां सध्या कितें ठरलां की सध्या पयलीं बिल्डिंगेची स्टेबिलिटी चॅक करता, इंजिनियरींग कॉलेजीक धाडून रिपोर्ट घेता, बिल्डींग स्टेबल आसा की ना. मागीर स्टेबल म्हणून आसलें जाल्यार वयलो फ्लोर मोडून उडयता, वयलो फ्लोर वता, तो डिमॉलिश करता. ऑलमोस्ट तोय डॅमेज जाला. 12 रूम आशिल्ली थंय. हे कितले रूम? 12 रूम आसा. ती टेम्पररी बांदलेली. एक, दोन, तीन, चार, पाच. ते दोन, हे सायडीन पांच, हे सायडीन पांच. ना ना, ते बिल्डिंग. हय, ते सायडीन दोन. ते बाथरूम. एक्सिडेंट जालो तेन्ना हांव म्हाका एसेंब्लीक म्हजी मिटींग चालू आशिल्ली, एस्टिमेट्स कमिटी. ती मिटींग जावन म्हाका आनी एक मिटींग आशिल्ली, ती त्या सगळें जाता म्हणल्यार म्हाका जाली रात, म्हणून हांव काल हांगा पावलो ना. पूण हांवें विराज हांगा आशिल्लो, आमचो चेअरपर्सन हांगा आशिल्लो, कावन्सिलर हांगा आशिल्ले, सगळे जाण आमचे प्रमुख कार्यकर्ते आसा पळय तेय हांगा आशिल्ले. तांणी सगळे हेल्प केली, पळयलें. फायर ब्रिगेडी हांवें रिस्क नाका म्हणून दोन पयलीं धाडल्यो, ताच्या फाटल्यान फोंडेच्यान, तेंच्यान कुंकळेच्यान त्योय समन केल्यो. चार काय पांच फायर ब्रिगेडी पावल्यो. हांव फोनाचेर मॉनिटर करत आशिल्लो. आज सकाळी हांव कलेक्टराक सांगलें की मातशें वचून पळोवया, कितें तरी ताजेर डिसिजन जावपाक. पूण आतां हांगा येवन पळयलें, कलेक्टराक, कलेक्टर स्वता वयर वचूनय पळोवन आयलो. सद्या हांगा परिस्थिती ना की तांणी रावपाचें. एक डिसिजन ठरलां की जाता तितले बेगीन स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट घेवपाचें बिल्डिंगेचें. तर आयचे आज लेटर डेप्युटी कलेक्टर म्युन्सिपाल्टीक धाडटलो, म्युन्सिपाल्टी इंजिनियरींग कॉलेजीक धाडटले. एक 8 दिसां भितर स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट मेळटलो इंजिनियरींग कॉलेज. तो पर्यंत तांचे डेटा तयार कर म्हटलां. डेप्युटी कलेक्टर तलाट्याक बी सांगून तांचे सगळें लिस्ट काडटलो, कितले जाण रावता, कितें पोजिशन. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मिटर, 50 कितें मिटर आसा म्हणटा ते, ते मिटर आसा, ते प्रत्येक मिटरा वयल्यान तांचें नांव काडटलो, ओनरशीप ऑफ the meter कोण रावता हाजे वयल्यान ते डेटा तयार करून दवरतले. बिल्डिंगेचो ओनराचो भाव, म्हणजे तिगचो जाण भाव, ते रेहमान म्हणटा तो हांगा आयला, ताकाय सांगलां. आनी ऑफकोर्स तो म्हणटा आपल्याच्यान रिपेर करपाक जायना, तें भाडें दिता तें आपल्याक रिपेर करपाक पावना, म्हणजे जर फाल्यां बिल्डींग रिपेर करची पडली. म्हणजे आतां ठरलां अशें की एकदां स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट आयली, स्टेबिलिटी सर्टिफिकेटाचेर बेज मागीर डिसिजनां घेवपाचें. वयलो फ्लोर आसा तो उडोवचो पडटलो टोटल, ते कितें करपाचें हें सगळें डिसिजन स्टेबिलिटी रिपोर्टाचेर आसता. तो पर्यंत तांकां सांगलां, ऑल्टरनेट अरेंजमेंट तुमी खंय जर करता जाल्यार करा. खूब जाण म्हणटा की आमी सोयऱ्यांगेर रावता, थोडे जाण हातूंत रावता, अब्रार मशिदी राती रावल्या, थोडे जाण कितें आश्रा काय कितें आसा थंय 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 तांकांय जाल्यार कलेक्टरान सांगलां, आपूण लेटर बी जाल्यार कितें दिता तांकां की थंय रावता जाल्यार ते प्रॉब्लेम ना. नाच सामकें जाल्यार स्टेडियमाचेर सद्या टेंपोररी अरेंजमेंट म्हणून स्टेडियमाचेर तांकां प्रोवायड करपाक लायलां, ते प्रोवायड करता म्हणून.